time has come that the Prime Minister of India should also resign, taking the moral responsibility. आता जे आखे देशमध्ये चालू आसा ते खंयचो असलो स्टेट ना थंयसर प्रोटेस्ट जायना. सोनम वांगचूक इज वन ऑफ द इंटेलेक्चुअल पर्सनॅलिटीज ऑफ इंडिया, वन ऑफ द रिस्पेक्टेड पर्सनॅलिटीज ऑफ द वर्ल्ड. ताका आख्खो संवसार मानता. एक असल्या मनशाक तुम्ही जे तरेन तुम्ही ताजो ट्रिटमेंट केला तो कोणूच सोसून घेवचो ना. आमी एज अ इंडियन्स, आमी भारतीय म्हणून आमी हे तर केन्ना सोसून घेवपाचेच ना. तर हे जे सरकार आसा आनी सरकाराचे कांयच मर्यादा दवरूंक ना. आज एक्चुअली सरकार म्हणटा ती सगळ्या खातीर आसता. ते खंयच्या धर्माचो जावं, तो खंयच्या जातीचो जावं, खंयच्या पंथाचो जावं, खंयच्या स्टेटीचो जावं, तो सरकार सगळ्या खातीर काम करता. पूण हांगा आमी पळयतात की सरकार कशे भाशेन फूट घालता लोकां मदीं. आनी जे ताणें एक अंधभक्त तयार करून दवरल्या ते तांचे अंधभक्त जे आसा ते कशे तरेन काम करतात ते लोकां मदीं फूट घालपाक. आज आमकां आख्खे देशभर जे राग हुपलेलो आसा ते तरणाटे जावं, जाणटे जावं, नेणटे जावं, सगळ्यांनी राग हुपला. तर आमकां हो राग जो आसा तो थंड केन्ना जातलो जेन्ना धर्मेंद्र प्रधान जो आसा तो रिजायन करतलो, या ताका ही सरकार जी आसा ताका हे मंत्री मंडळांतल्यान जेन्ना काडून भायर उडयतली तेन्ना. आनी प्रधानमंत्रीन आतां द टायम हॅज कम दॅट द प्रायम मिनिस्टर ऑफ इंडिया शूड ऑल्सो रिजायन, टेकिंग द मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी. तर हांव मागतां जितले देशांत जे चळवळ चालू आसा ती आनी पेट्टली आनी चड जातली. हेज्या पयलीं की आनी उजो लागपाक नाका म्हणून तेणें सरकारान हे प्रधान जो आसा धर्मेंद्र प्रधान हाका कशे भाशेन सॅक करचो.